घट्ट ब्रेकफास्ट जालें ते ब्रेकफास्ट जाला रसाने मागीर 7 बरयल्या बरी मागीर दनपार आमी भूक लागना Hello everyone, welcome back to my channel. Sarvang Namaskar. कशी आसात सगळीं? सो आयच्या व्लॉगांत तुम्ही आमच्या सॅटर्डेचे रुटीन पळयतल्यात म्हळ्यार आमी सॅटर्डे कसो स्पेंड केलो म्हण तुम्ही ह्या सगळ्या व्लॉगान पळयतल्यात. आमी सॅटर्डे मिसा गेल्ल्या ताच्या उपरांत हांगा कुठल्या हॉटेलाक ब्रेकफास्ट करूं म्हण आयल्या. हांवें मेदू वडा ऑर्डर केल्लो आनी रॉलिनानी मेदू वडात विथ इडली ताणें डिप्प ऑर्डर केल्लें. ताका मेदू वडा इडली डिप्प लायक बरें आसता, डिप्पी बरें आसता. म्हाका डिप्प तितलें लायक ना, म्हाका जस्ट अशें नॉर्मल वडा लायक. मागीर एक प्लेट गोली भजी ऑर्डर केले. गोली भजी मात मस्त बरें आहले हांचे. आनी दुबईन मेळटात लायक मोस्ट ऑफ द प्लेसीस मँग्लोरियन रेस्टॉरंट्सान गोली भजी मेळटा. ब्रेकफास्ट परत जावन आमी कोडियाल स्टोराक गेल्ले, तेच्या सायडीनच आसा कुर्लाच्या. म्हाका बिर्याणी मसाला जाय आसलो, तशें तेंकां हांवें शूट करून हांवें घट्ट ब्रेकफास्ट जालें ते ब्रेकफास्ट जाला रसाने मागीर 7 बरयल्या बरी मागीर दनपार आमी भूक लागना मिसा येताना जोर भूक लागता पण ब्रेकफास्ट करनासतनाचे मागीर ब्रेकफास्टाचे आज खंय गेला आमी कुठलान केला हांगा पळय ही फ्लॅट हांकां कितले लागने. नेक्स्ट बाय पायस दोतोरांत मेट्रो तशें जशें शूट केलें हांवें. मागीर रावलें हांगा रिचार्ज करून गेल्लो. हांगा अशे वेंडिंग मशीन्स आसतात, थंय नोल कार्ड दवरन कितले अमावंट जाय तितले आमी टायप करन मागीर क्लिक करन मागीर कार्ड जाल्यार कार्ड पेमेंट और कॅश पेमेंटूय करियेत. मस्त इजी सिस्टम तुमकां गोत्ता आसूंक पुरो हांवें जे सांगचें. ये मुझे नोल कार्ड ये मेट्रोक बसाक आनी इवन पार्किंगाक यूज जाता. मागीर RTA 28th एनिवर्सरी लेकार आतां एवरी मेट्रो स्टेशनान 28th एनिवर्सरीचे लिमिटेड एडिशन नोल कार्ड म्हूण दिवन आसात. आय गेस ते मंथ एंड मिसर आसा. मागीर मस्त प्रमोशन्स ऑफर्स पुरा जावन आसात. ओ म्हाका कुट्टिता मिसा वेळार हांव काले पळयता सायडीक स्वाच्या आंगार पडला न्हीद पडला. मागीर आमी बुज्जमान मेट्रो कडेन देवल्या. थंयनान आमी बुज्जमान मॉलाक आयल्या. आमकां कॅरी फॉर वचूंक आसलें. तशें आतां पळय हांवें तुमकां लास्ट टायम सांगिल्लें कॅरी फॉराचे ऑफर्स जावन आसात आनी कितें जावन आसात. हें पळय वॅक्यूम क्लिनर खंयची कंपनी गुर्तुना म्हाका. मागीर डिफरंट टायप्स ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स लायक टीवी धरलें तुका काय म्हणटा स्पिकर्स हेडफोन्स एवरीथींग सगळ्याच्या वयर ऑफर आसा. मस्त बरें डील आहे. पण येवन चेक करा. हे डायसनाचे वॅक्यूम क्लिनर आमगे तेंत आसा. डिफरंट वॅक्यूम क्लिनर्स हे आसात. डिफरंट रेंज आसा. मागीर हांगा पळय क्रिसमसाक रेडी जावन आसा. सो दुबईन क्रिसमसाचे वायब ऑलरेडी स्टार्ट जाल्यात. मागीर सगळे आयटम्स आर ऑफर. हे पळय फेरी डिश वॉशिंग लिक्वीड हांवें हेंत यूज करचें. मागीर एलोकेजेचे टिश्यूज मस्त बरे टिश्यूज ते ऑफर आहले. बट आमी रिसेंटली टिश्यू कान गेल्यान काणी वचूना. मागीर सनसिल्काचे शॅम्पू तेय हांवें रिसेंटली परचेज केल्ले. ताचे उपरांत आमी मेनली आयल्या चिकन कान येवंक जाय. ते हांगाचें चिकन बरें आसता. इट इज म्हळ्यार कॉस्टली म्हण न्ही आसा. उरल्या सुपर मार्केट्साचे की हे हांची रेट इल्ली हाय आसा. बट क्वॉलिटी वायज नो कॉम्प्रोमायज मस्त बरें आसता. हांगा पळया इवन प्रॉन्सी पिक्कन काडयेत कितले जाय तितले काडयेत. मागीर हें पळय ऑरेंज ज्युसाची मशीन फ्रेश ऑरेंज ज्यूस जाय ते बरो आसता. सो आमी काण गेले. बॉटल्स आसात. खंयचे बॉटल्स तुमकां जाय ते चूज करियेत. ऑनलायन प्रेस करतना ज्यूस येवना. मागीर ताणें करतना म्हाका व्हिडिओ करूंक जावना. हें दुसरो कान आसा ताचे हांवें व्हिडिओ काडला शूट केला. मागीर हांगा पळया चीज वेरायटी ऑफ चीज जाय ते डिफरंट कंपनी पक मागीर अल्माराय आनी काले क्राफ्ट ते बरे क्राफ्टाची चीज आनी बरें येता. सो डिफरंट टायप्स एंड डिफरंट वेरायटी ऑफ चीज हांगा मेळटा. सो जस्ट हांवें तुमकां दाखयलां.
तितले फास्ट गेल्ल्यान तुमकां क्लियर दिसचें ना. मागीर हांगा पळया हें हांवें लबने म्हण लास्ट टायम हांवें तुमकां सांगिल्लें तांतूय डिफरंट कंपनीचे कितले वेरायटीज आसात पळया. मागीर हें फ्लोरा हें वेजिटेबल स्प्रेड जाय तें मस्त बरें आसा. सो एक फावटी कोणाक तुमी हांगा आसा ट्राय करा आनी सांगा ट्राय केला जाल्यार म्हाका. मागीर आमी सेल्फ चेकआउटाक आयल्या. कॅरीफॉरान सेल्फ चेकआउट आसा. जस्ट आमचें सामान आसा न्हय आमी जस्ट स्कॅन करचें आनी पे करचें. इट्स व्हेरी सिंपल. हांगा पळय स्कॅन करून जाला. मागीर कार्ड टॅप करचें. बिल येता. बिल आयल्या उपरांत थंय भायर जस्ट ते बारकोड स्कॅन करून आमकां भायर वचचें येता. इवन कॅरी बॅग्स तेंच दितात आनी हें मस्त बेस्ट सिस्टम कॅरीफॉरान आसचें. क्यू अवॉयड करिये तर फास्ट बिलिंग जाता. मागीर हें पळय हें एक नायट मार्केट आतां क्लोज आसा. हांव सांजेर येतना हांगा तुमकां विडियो करून दाखयता बुज्जीमान मेट्रो एक्झीट 4 कडेन. मागीर त्या दिसा हांवें बिरयानी केल्ली ताचे क्लिप्स हांवें शेअर केल्यात. रेसिपी हांवें काडूना. सो म्हाका आनी रोलना दोगांयकी काय म्हणटा ड्राय बिरयानी लायक मस्त ग्रेवीची लायक ना. सॉगी आसा जे बट ग्रेवी बिरयानी लायक ना. आनी आय जनरली डोंट लायक चिकन बिरयानी. मस्त टायमा उपरांत हांवें करचें तितलें प्रिफर करना हांव चिकन बिरयानी. मागीर हांवें केलें ह्या पटी म्हणून मस्त तेंप जाल्लो. सो तशें रोले म्हणलो करया म्हणून कर म्हणून तशें हांवें मागीर आज चिकन बिरयानी केली दनपारां. मागीर सायडीन कांय कबाब आनी कांय नासलें. जस्ट एक सालाद क्युकंबर आनी ऑनियन घालून एक सालाद केल्लो. ही म्हजी प्लेट. रिव्यू रोलना कडेन विचारया. कशें जालें? सुपर. ताणें हांवें विडियो स्टार्ट करच्या पयलें ताणें कलेक्ट केलें एक्ट. म्हाका तें कॅप्चर करूंक जावना. जालें केलें ते धाडय न्ही जेवच्या पयलीं आनंद बाप्पा काडिना. आज आनंद बाप्पा काडले. सरप्रायझींग ते कित्याक म्हणून काल्या काडलें तुवें. काल्या काडलें बारी भाग्यवान जाला. ताका न्ही बिरयानी खावचे लायक आसा की ना म्हूण तशें कोणना म्हाका बगता. ओके जेवता. हां ऑनेस्ट रिव्यू. ओके मागीर मेळटा सांजे मेळटा. जेवण जालें घट्ट बॅटिंग करून जालें. आतां आयस्क्रीम खावंक आशा जाता खंय. म्हाका न्ही ताका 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 आत्तां कोणें म्हळें बेश्टे फोटे मारचे. पळय आतां खंयचे आयस्क्रीम खावचे. हारूंक गेल्ली एक आयस्क्रीम अण्णा इल्ले कितलो कोत्ता आसूं दी. पळया हें करता पळया. लंडन डायरी बरा. अरे चोकोबार म्हाका तें लायक ना. लंडन डायरी न्ही लंडन डायरी म्हण न्ही म्हाका तें रॅसबेरी डॉली लायक ना म्हाका. अरे वय आनी हें काल्यार हें आयस पॉप पेप्सी. पयलीं आमी ₹1 मस्त पेप्सी घातालें. हांव इसकालें तशेंच थंय ₹1 नॉर्मल पेप्सी आसताली. मागीर ₹2 मिल्काचे आसताले न्हय ₹2. आतां वचूं ना म्हाका कितली जाली. आमी कांय नासतना कितलो तेंप जालो. आमी पयल्या खातालीं. आतां खंय चान्सूच ना. गांवांत गेल्या टायमार खावंक पुडा अशी जायना. दिसतालें टायमार खावचें आहलें. आतां म्हाका ₹5 आनी पुरो आसतलें आयडियलाचे. पयलीं आयडियलाचे न्ही ते नॉर्मल येते. मागीर आनी एक लोकलाची ती
कालें ती टाईम टाईम असे काय येताले काले म्हणटात हां बेल्ला कँडी दूध कँडी आनी एक खंयची आली बेल्ला आनी दूद दिसता न्ही ते बाजपा एकलो आसा इकता तो आनी की इकता सुंदर अण्णा म्हणून लास्ट टायम मेळ्ळो वय बट तो येवना न्ही घरा ताका सांगिल्लें ये म्हणून एकपटी आमगेर बट मेळ्ळें टायमा ताचेर आयस्क्रीम नातल्लें सो मागीर सांगिल्लें येताना आनी ये म्हणून मागीर तो येताना आमी नातल्लें सो म्हाका ती टेस्ट करायची ती बेल्ला कँडी तुमकां उडास आसल्यार कमेंट करा आसतालें सगळें पयलें सगळें खातालीं न्ही तें आतां आयल्यार तें नॉर्मल म्हळ्यार ती टेस्ट ना पयल्यांची टेस्ट बिलकूल ना ते कितले 10 रुपयांक हे केले आसतले न्ही उणें न्ही तशें न्ही हांव तुमचे कडेन उरता म्हणजे पुरो मेल्ट जाता हांगा ओके मागीर काय लागता हे पॅशन फ्रुटाचें मागीर हे लिचीचें पळय हें आतां फ्रिजरान दवरता आतां म्हजें खाता आमी खाता कोणा पळय आशा जाता आमी आयस्क्रीम खायना अप्रूव खावचें मस्त रेरली पयलें पुरा ते क्वॉलिटीचे आनी पुरा ऑफर जाले आसताले बाय 1 गेट 1 फूल लायक ते अंडोरचे जालें आतां तें पुरा काय ना आतां जाय जाल्यार वचून हाडचें आनी खावचें अप्रूव ते बस जालें हांव खाता बरें चॉकोबार म्हणजे क्वॉलिटीचे तुजे लंडन डायरीचे हांव सस्ता माल तो हे ब्रँडेड कितले ताका 8 ताका ओके बाय सांजेचो टायम आमी बुर्जुमान एक्झिट 4 कडेन आयल्या थंय फ्ली मार्केट नायट मार्केट स्टार्ट जाल्या पडल्यान तुमकां सकाळीं दाखयल्लें 5:30 स्टार्ट जाता हांगा पळय हें डॅशिंग कार वडांकी बसयेत मागीर हांगा हे भुरग्यांक खेळोंक आनी एक्टिविटीज आसात मागीर हें पळय आंतू बाउन्सिंग बॉल आसा जाय म्हाका आशा जाली रोली म्हणलो काल्याक तुका बॉल म्हणून मागीर ही ट्रेन सिटी सेंटरान हांवें पळयलां अशें हांगा अशेंत न्ही भुरग्यांक एक्टिविटीज दुसरे काले आसा यंतासचे सो मस्त लोक येता हांगा आनी आमकां येत्त क्रॉस करून मेट्रो वसाचे सो हाच्या मदें ते आसाचे हांगा पळया वेरायटी ऑफ बॅग्स आसात म्हळ्यार कॉपी बॅग्स मागीर क्लोथ्स आनी वॉचेस मागीर सनग्लासेस फुटवेअर अँड फूड आयटम्स लायक पयले फिलिपिनोचे फूडूच आसले लास्ट इयर आतां इंडियन आसा नेपाली आसा हांगा पळय सिल्वरी मेळटा हांगा मागीर बॅग्स एस्पेशली मस्त बरे बरे आसात हे पळया क्रिस्टियन डियोराचे बॅग सो डिफरंट बॅग्स क्रीम्स जी आसात वेरायटी ऑफ आयटम्स लायक प्लांट्स आसात बर्ड्स आसात फिशीस आसात मागीर ह्या मनशा कडेन हांगा बॅगां 55 दिरम्साक बरी बरी बॅगां आसात पुरा कॉपी बॅग्स मात्र बट दे व्हेरी नायस मस्त बरी आसात हांव डिटेल व्हिडिओ एपडी करता आमकां तेका दाडे येवची वेशीत वाट न्ही मागीर हे पळया गॉगल्स आसात हांगा मागीर तितलेंत आमी चड थंय वचूं ना ताचे उपरांत आमी बुर्जुमान मॉला गेल्या क्रॉक्साच्या स्टोराक आनी थंय हांगाय क्रॉक्सांत ऑफर आसले सो ताचे इल्लेशें हांवें क्लिपींग काडलां डिफरंट हे पुरा वुमेनाचे क्रॉक्स बरे आसात मस्त लायक जालें म्हाका परचेस करूं ना हांगा पळय एक स्टोरान क्रिसमसाक डेकोरेट केला ऑलरेडी आमचें जेवण आनी जालें डिनर जावन भायर आयलां जनरली आमी पयलें भायर येता आज लेट आयली 9-10 जाली ऑलमोस्ट आतां होमबॉक्साक आयलां आतां 11/11 सेल जावन आसा नोव्हेंबरान जनरली आसचें तें 6th नोव्हेंबर जावन स्टार्ट जालां 11th मिसर आसा आय गेस आय एम नॉट शुअर सो हांगा पळया कॅन्डल्स 99 पीसेसाक 14 दिरम्स वर्थ पयलीं हांव तेंत काणयलें ह्या फावटी मात हांव दुसऱ्या कडल्यान काणयलें कित्याक म्हाका मेळून नातलें मागीर हांगा पळया कॅन्डल होल्डर्स कितले आसात म्हण सगळ्यावर ऑफर आसा जायते आनी हे 15 दिरम्साचे आतां 11 दिरम्साक वयले 7 दिरम्साचे 5 दिरम्साक सो वर्थ आतां ये जाल्यार कॅन्डल दवरूंक बारी बरें आसा ते सकयल ऑर्डर दाखयले हांवें टी लायट होल्डर्स ये तशे टी लायट कॅन्डल होल्डर्स आमचे कडेन आसा हांवें मात ते आमी आयकियान हाडिल्ले सो हांगाय पळय डिफरंट शो पीसीस आनी पुरा बरे बरे आसात
एक से बढ़कर एक कान घेवन दवरूंक जागो आहल्यार कितलेंय कान घेत तशें. हातान पयशे आसा जे दवरूंक जागो आसा तितल्यान कितलेय कान घेत वचोने. मागीर हांगा पळया प्लेट्स क्रॉकरीज आनी पुरा बरें आसात हांगाचेय. आमी हांगा काल्याक आयली म्हळ्यार आमकां एक काल्या म्हळ्यार स्टोरेज कबड जाय आसलें सो त्या रिजना खातीर आयिल्लीं. मागीर रॉलीन म्हणलो हांव बसतां तूं पळय मेळ्ळ्यार म्हाका सांग म्हणून बट म्हाका तें मेळ्ळो ना. मागीर हांवें जस्ट इल्लेशें क्लिपींग काडल्यात. हें पळय हें बेड ताका हेडबोर्ड पळय डिफरंट टायप्स ऑफ हेडबोर्ड आसात. हेडबोर्डाक डिफरंट रेट, बेडाक डिफरंट रेट, मॅट्रसाक डिफरंट रेट. सो या मागीर हांगा डस्टबीन हें लायक जालें म्हाका. हाका 10 dirhams आसले ते व्हायट वन वॉज 4 dirhams. ओके नॉट बॅड. मागीर नायट लॅम्प्स ऑफरार आसले बरें बरें आसले. मागीर आमकां खंयचे जाय ते आमकां मेळ्ळो ना सो आमी हांगा कांय शॉप करूं ना आमी मागीर पाटी गेल्या. सो या आयचो सिंपल सॅटर्डेचो व्लॉग हांव हांगाच एंड करता. होप तुमकां हो व्हिडिओ लायक जाला म्हूण चिंतता आनी पाऱ्यांचो रुटीन हांव नेक्स्ट व्लॉगान शेअर करता. व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करा. थँक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग. सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग. अंटील देन टेक केअर. बाय बाय. स्टे सेफ अँड स्टे हॅपी.